हांव मेलिस्टो तुका मारिया म्हजी पोतीन म्हण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका सदां विस्वासी रावतलो आनी सगळे म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव मारिया तुका मेलिस्टो म्हजो पोती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विस्वाशी रावतलें आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. फेब्रुवारी 2024 सोटवेराती निर्मिलेले मूळ आयज एक जाली साक्रामेंता. तूं दुबायांनी हांव वाचलें गोंया दोगांयचे लॉंग डिस्टन्स रिलेशनशीप जायते फावटी तुजो उगडास करून फोटवाक पळोवन काडटालें दीस. झगडीं जाता तेन्ना दोगांय रडटालीं पूण एकामेकाक आमी करी मीस. मोगा म्हज्या तुका आयज बेगीन धरून दिता मोगाचो किस. मोगा म्हज्या तुका आयज बेगीन धरून दिता मोगाचो किस. दोगांयनी हातान हात घालून सांगातांनी गरजेचे पावंडे चोडली. आयच्या ह्या सोबीत दिसाची वाट पळोवन आमी आसलीं. बादरीन बेसांव घालून एकवट घोटोवन दोगांयची काळजां आमची संतोसली. सासणाक मोगा तूं म्हजो गोरकार आनी हांव तुजी गोरकान जाली. उतराच्यो मुदयो पोटाक घालतना खोशी जाली दोगांय काळजांतल्यान. तूं म्हज्या ह्या काळजाचो दोनी कोरें सांगता जिवाच्यान. वादोळ म्हूण आयल्यार दोगांय जाणुया मोगाचे व्हडे आमी सांगातान. मोग तूं मोजलो ना आनीक कोण तुज्या वचलो सांगता जुरामेंतान. मोग तूं मोजलो ना आनीक कोण तुज्या वचलो सांगता जुरामेंतान. आमच्या निर्मोल मोगाची काणी
दुस्मानांक आमी